गोवा फॉरवर्डाचो मंत्री विजय सरदेसायान आपले वादग्रस्त विधान आता सुधारला। गोय मुक्ती परस ओपिनियन पोल व्हडलो अशें ताणें म्हणिल्लें, पूण आता तो म्हणटा ओपिनियन पोलान गोंयची मुक्ती पूर्ण जाली। गोवा सुरक्षा मंचाक ताणें काळे बावटे दाखोवनच पळयात अशें आव्हानय दिलां आनी मोगो पक्षाची मंचाकडली युती अजुनूय चालू आसा अशें म्हणून युतींतल्या आपल्याच भागीदाराचेरच बडी मारल्या। 16 जानेवारीक ओपिनियन पोला दिसा मेर्शे दोतर जॅक सिक्वेराच्या अर्धपुतळ्याचे ताणें उक्तावण केल्ले। तेन्ना ताणें कितें म्हणिल्लें तें पळयात, हाचेरच तो बोवाळ पडिल्लो। म्हाका दिसता गोंयच्या इतिहासान शेवट म्हणटा तो ओपिनियन पोल। कित्याक ओपिनियन पोल जर जावन आसलो जाल्यार आमकां आयडेंटिटीच आसपाची न्ही। विजयाचो वांगडी मंत्री आनी मगोचो फुडारी सुदीन ढवळीकार तशेंच गोवा सुरक्षा मंचाचो फुडारी सुभाष वेलिंगकारान ताच्या ह्या विधानाचो निषेध केल्लो। 26 जानेवारीक विजयाक काळे बावटे दाखयतले अशें मंचान जाहीर केला। ताचेर विजयान केल्लो खुलासो आनी ताची भुमिका पळयात। My clarification is that I have the highest respect for the freedom fighters. My family is also from the freedom fighter community. कोणाचोच अपमान करपाचे उद्देश नाशिल्लो, पूण एक जाणा जावंक जाय, just in keeping with what Nehru had said, like the independence of India was completed with the liberation of Goa. Same way we actually got liberated after we won the victory in the opinion poll. हे जे उलयतात पळय आनी हे जे कोण शापाता सांगतात आमकां, हांचो राष्ट्रवाद म्हणल्यार खरो महाराष्ट्रवाद। आनी सांगचे ओपिनियन पोलाच्या टायमार आनी कोणाक मत मारिल्लें न्ही, आनी युटी खातीर मारिल्लें काय मर्जरा खातीर मारिल्लें तें पयलीं सांगचें। कोणाक शापाता सांगतात, हांव उगीच कोणा कडेन माफी मागचो, हांव देवा कडेन माफी मागूंक शकता आनी म्हाका निवडून दिल्ल्या लोकां कडेन हांव माफी मागूंक शकता, आनी कोणाक माफी हांव मागना। आनी हें म्हजें ठाम मत। आनी कितें तर दाखोवपाचें आहा ब्लॅक फ्लॅग आनी प्रोटेस्ट करपाचें आहा, 26 जानेवारीक हांव तुमकां रावता, सगळें येया तुमी कोण आहात। पूण डोंट ट्राय टू क्रिएट कंट्रोवर्सी ओवर एनीथिंग एंड ट्राय टू ब्रिंग अ कम्युनल डिवायड इन द स्टेट ऑफ गोवा। दिस इज देयर इंटेंशन। हे करतना विजयान आपलो वांगडी मंत्री सुदीन ढवळीकाराकय उबो आडवो उजरायलो। ताका लागून युती सरकारांतल्या ह्या भागीदारी पक्षांमदीं बरेच भिनासला काय कितें असो प्रश्न पडला। गोंय खरें लिबरेट जालें ओपिनियन पोल जिखून, नाल्यार सुदीन ढवळीकार कोण आसपाचो, खंय आसपाचो तो? आनी तो म्हणटा आमी एमजी, पूण ना आमी हे सायडीन आशिल्ले म्हणून एक आहलें। मडगांव म्युनिसिपालिटीन सुदीन ढवळीकाराक कोण खाता रे? हां, तो हांगा येवन कितें उलयता तें? आतां तो सांगता आपूण ओपिनियन पोला खातीर आहलो म्हणून, बांगड्या बांद मरे पयलो स्टॅच्यू। इट वॉज अ प्री पोल अलायन्स नो बिटवीन GSM and MG. 27. It appears it's becoming post poll also. It is still existing post poll in spite of being in our government. आणि उलयता भाशा प्री पोलाची, प्री पोल भाशा जी उलयता तीच उलयता आतां, सुधरूंक नाका ह्या पुर्तुगालाक वचून। मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेकार।